नमस्कार. दूरदर्शनच्या ह्या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. संवसारांत असे खूब लोक आसात जे फक्त स्वताचो विचार करून वावुरतात, पूण जे स्वताचो विचार करून वावुरतात तांकां यश चड ते पळोवपाक मेळना. पूण जे लोक आपलो स्वताचोच असो न्ही, हेरांचो लेगीत विचार करून जे फुडें सरतात ते कायम यशस्वी उरतात. अशीच कांयशी कारकीर्द आज आमच्या मानेस्तांची आसात. आमचे मदीं आज उपस्थित आसात केंद्रीय पर्यटन राज्य मंत्री, गोंय राज्याचे खासदार श्रीपाद भाऊ नाईक. नमस्कार श्रीपाद. नमस्कार. श्रीपाद भाऊ नाईक जे आसात तांकां सगळे लोक मानान भाऊ अशें म्हणटात आनी तांची जर कारकीर्द पळोवंक गेली जाल्यार अंदू ह्या वेंचणुके कडेन ते 25 वर्सां आपली ह्या खासदारकेची पुराय करतात आनी हो एक विक्रम अशें म्हणल्यार म्हाका दिसता अतिताय जावची ना. 1999 ताजे नंतर 2004, 2009, 2014, 2019 अशे सतत यशस्वी खासदारकेची आपली कारकीर्द तांणी पुराय केल्ली आसा आनी ह्या खेपे 6वें फावट ते खासदारकेच्या वेंचणुकेक उबे राविल्ले आसात. सगळ्यांची परबी आमच्या भाऊ बरोबर आसाच आनी आज मुद्दाम वेळ काडून श्रीपाद भाऊ आमच्या मदीं उपस्थित आसात, आमच्या मदीं उलोवपाक. आनी येवकार श्रीपाद भाऊ परतून. थँक्यू. देव बरें करूं. पयलोच प्रश्न हांव तुमकां विचारता तें म्हणल्यार इतलीं वर्सां सतत यशस्वी आनी चडतो असो राजकीय कारकिर्दीचो आलेख तुमचो आसा. मुळातूच तुमी खूब वर्सां जालीं तुमकां राजकारणाचो अनुभव आसा. राजकारणांत भितर सरप कशें जालें? म्हजो गांव आडपय दुर्भाट. ह्या गांवांत पयलीं हांव सरपंच जालो, पयलीं पंच जालो आनी लगेच एका वर्सा भितर सरपंच जालो. आनी एक हांव 2 टर्म जवळ जवळ 9 वर्सां सरपंच आशिल्लो. त्या वेळाचेर खूब जाणांचें लक्ष म्हजेर आशिल्लें आनी खूब हाजे कडल्यान ऑफरी येताल्यो पार्टी कडल्यान, तूं जो मडकय मतदारसंघाक ही आमची दुर्भाट आडपय दुर्भाट पंचायत येताली, तुका आमी तिकीट दितात, तुमी आमचे पार्टी. म्हणल्यार आमकां एक्टीव राजकारणाक वचपाचें ना. आनी ज्या वेळार सरपंच जालो त्या वेळेचेर ज्या संघटनेचें हांव काम करतालो, हांव राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचें काम करतालो त्या वेळेचेर, आनी बाकीचे त्या वेळेचेर काँग्रेस हे जे कितें आसलें ते विचार आमकां पसंत नाशिल्ले मुळांतच. आनी त्यामुळे जेन्ना अशें ठरलें की ना, गोंयाकय भारतीय जनता पक्षाचें काम जावंक जाय आनी जाल्यार पक्षाचें काम सुरू करूं जाय, तर कोणाक आमी सांगतले. आशिल्लें पक्षाचें काम चालू आशिल्लें. काही आमचे जुने कार्यकर्ते जनसंघा पासून थंय पर्यंत काम करताले, भारतीय जनता पार्टी पर्यंत. परंतु त्या कामाक जोर येनाशिल्लो. खंय तरी तरुणाच्या हातांत दिवप अशें जेन्ना ठरलें तेन्ना ऑफर म्हाका आयली. म्हाका सांगलें की ना, तुवें आतां, कारण सरपंच जालो ही हांवें चूक केली काय अशें म्हाज्या जिवनाक तेन्ना दिसतालें, नाल्यार कोणाचें लक्ष म्हजेर पडचें नाशिल्लें. मागीर नायला अगदी खरें की, कारण राजकारण हें चोर लोकांचें साधन अशे तरेची एक कॉन्सेप्ट त्या वेळेचेर जाल्लो. वायट लोकांचें साधन, तातूंत वायट लोक येतात. जो पर्यंत बरे लोक तातूंत येवपाना तो पर्यंत ते नितळ जावचे ना, निवळ जावचे ना. त्यामुळे बरे लोकांनी येवचें हो सदां आमचोय आग्रह आसतालो. आनी त्यामुळे पयस रावन बोट दाखोवन घाण ही स्वता हात घालून काडची पडटा, त्या हातून हात घालचोच पडटलो. ह्या विचारान हांवें ओके म्हणलें. आनी त्या वेळेचेर बाब राजन आर्लेकर आनी लक्ष्मीकांत पार्सेकर हे दोगूय जाण म्हाका साथीदार दिले आनी हांवें जवळ जवळ 88 काम सुरू केलें. आनी त्या हातूंतल्यान त्या कामाक नंतर गोंयच्या जनतेन जो उत्स्फूर्त प्रतिसाद दिलो. म्हाका सांगान दिसता की एक शॉर्ट टायम अप टू जवळ जवळ आमी 86 सुरू केलें. 8 वर्सांचे भितर भारतीय जनता पक्षाचे 4 आमदार निवडून हाडले. इतलो सपोर्ट गोंयच्या जनतेन आमकां, आमचे विचार आचार हे सगळे गोश्टी पळोवन केले. म्हाका दिसता आमच्या गोंयच्या लोकांचे उपकार आमी जन्मभर विसरूं शकचे ना. कारण एक नवो पक्ष, नवो विचार, परंतु तांकां तो विचार भावलो आनी तांणी भारतीय जनता पक्षाक एक्सेप्ट केलो
शेकडो कार्यकर्ते तयार झाले आणि पहिली कारकीर्द महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आणि भारतीय जनता पक्षाची युती झाली आणि त्यातून 12 MGचे आले, 4 BJPचे आले. थोडे सरकार करप थोडेशे चुकले, परंतु ताचे फुडें वचून नंतर खबर आसा की आज भारतीय जनता पक्ष 3 वेळा सत्ते तीन टर्म सत्तेचेर आसा, अजुनूय आसा. आणि हे सगळे पळयतना म्हाका खूब उमेद दिसता की जे कार्य आमी केलें त्या कार्याचो उपयोग आज गोंयकारांक जाता. जे रोपटे तुम्ही रोयले ताचो आज मोठो वृक्ष जाल्लो आसा. बरोबर. ताच्या नंतर भाऊ तुम्ही विधानसभेचेरूय तुम्ही काम केल्लें आसा. मडकय मतदारसंघाचे तुम्ही प्रतिनिधित्व केलां गोंय विधानसभेचेर. ताच्या नंतर 1999तल्यान सतत तुम्ही केंद्राक गोंयचे प्रतिनिधित्व केंद्रान करतात. एक मोठो विश्वास मोदीजीन तुमचेर दवरिल्लो आसा आनी खासा तांणी आयुष मंत्रालय निर्माण केलें आनी आयुष मंत्रालयाची जापसालदारकी तुमचेर सोपयली. सो जेन्ना ही जापसालदारकी तुमचे कडेन दिली तेन्ना तुमची भावना कितें आशिल्ली? खरोखर म्हाका बरें दिसलें, एक नवें मंत्रालय करता आनी ती म्हजे कडेन येता. हांव दोतोर न्हय, कोण न्हय, पण तांकां एक विश्वास आशिल्लो की हातूंतल्यान हें काम म्हजे कडेन दिल्या बरें अशें ताच्या मनाक आयलें आसतलें आनी ते जनतेच्या आशिर्वादान हांवें सार्थ ठरयलें. बरोबर. ताचे पयलीं हांव 1999 2000 म्हाका अटलजीन आपल्या मंत्रिमंडळाक घेतलो आनी तातूंतल्यान म्हाजे कडेन पयलीं 1 वर्स एग्रीकल्चर दिलें. एग्री वर्शी हांवें नवीन प्रयोग केले आनी आमचे जे सहकारी आशिल्ले कॅबिनेट मिनिस्टर हे म्हाका आपल्या हितून आपयताले. अशें करून म्हाका एकच वर्सान ते आमचे गोयल म्हणजे आमचे मिनिस्टर आमचे पियूष गोयल ताचे पिताचे वडील जे आशिल्ले ते पोर्ट्स एंड शिपींग आशिल्ले ताणें म्हाका 1 वर्सान आपल्या कडेन व्हेलो प्रायम मिनिस्टर सांगून. आनी ताजे नंतर तें डिटी जालें. मागीर नंतर हांव सिव्हील एविएशनाक खंय तरी 1 वर्स म्हाका परत व्हेलो. मागीर रोड एंड ट्रान्सपोर्ट नॅशनल हायवेक काम केलें आनी जवळ जवळ 1.5 वर्स सुमार हांवें फायनान्सांक रेव्हेन्यू पळयलो. थंय पर्यंत 3 टर्माक हांव लास्ट पर्यंत थंय गेलो. आनी ताजे नंतर 10 वर्सां तर ऑपोजिशनाक आशिल्लें, काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें. बरो अनुभव त्या काळान सगळ्या मिनिस्ट्रींक जे जे केलें तातूंत गोंया खातीर हांवें थोडोसो निश्चितपणे उपयोग त्या 4 वर्सांचो केलो. तरेतरेचे प्रोजेक्ट गोंयांत हाडले. म्हणजे सांगपा म्हणल्यार आमच्या मुरगांव पोर्टाक नवीन जेटी 2 बांदल्यो. मागीर इन्कम टॅक्साक हांगा तांकां रावपाक काही हें नाशिल्लें, घरां नाशिल्लीं. सावथ गोवा ऑफीस नाशिल्लें. पणजेचें ऑफीस नॉर्थ गोव्याचें रिनोवेट केलें. अशें तरेतरेचें काम केल्यो. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट म्हणल्यार गोंय हें व्हडलाचो ट्युरिस्ट स्पॉट. बरोबर. हांव जर अलावन्सीची सेंट्रल गव्हर्मेंट सरावंडां आशिल्ली ती 50% मेळटाली, कारण हांगा राहणीमान मातशें चड उंच आशिल्लें. त्यामुळे 100% तांकां ती मेळूंक जाय आशिल्ली. त्या वेळार ती एक मागणी तांकां हांवें मान्य करून दिली. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसात ते तो सांगून गेला वेळ हांगा पावची ना. बरोबर. आनी अशें करीत करीत 2004 गेली. म्हाका 2 वेळा ऑपोजिशनाक हांवें MP लॅडाच्या संदर्भात भरपूर प्रोजेक्ट घेतले. दर वर्साक एवरेजली सादारण 200 प्रोजेक्ट आमी केले. प्रत्येक टर्माक 200 प्रोजेक्ट केले. हे उत्तर गोंयान केले. काही प्रोजेक्ट आमकां एज्युकेशनल आनी स्पोर्ट्साचे प्रोजेक्ट आमकां सावथ गोंयाक 1-2 करूंक मेळ्ळे. नंतर परत 2014 मोदीजी सरकार आयलें, BJPचें सरकार आयलें. परत म्हाका सरकारान घेतलो आनी पयलीं म्हजे कडेन ट्युरिजम मिनिस्ट्री इंडिपेंडंट चार्ज आशिल्लो. आनी 6 म्हयन्यांनी जेन्ना ही आयुष मंत्रालय जालें, तुमी जो प्रश्न केला, ते मंत्रालय जाले नंतर पयलें आयुष मंत्री जावपाचो मान इंडिपेंडंट चार्ज म्हाका दिलो. म्हाका खूब खुशी भोगली, कारण आयुर्वेदा हे भारतीय पद्दतीचे हे आसा, उपचार पद्दती आसा. ताजे कडेन दुर्लक्ष जालें. म्हाका केन्नाय विचार करतना वायट दिसतालें. इतली आमची प्रगत जी ऋषी मुनींनी तयार केल्ली सगळी जी आमची प्रगत ही आशिल्ली ती फुडें कित्याक वचना. पण आमच्या मंत्रालयाक जवळ जवळ 200 कोटीचें बजेट आसतालें, परंतु 100 कोटी सुद्दां सोंपो नाशिल्लें. पण मागीर जेन्ना म्हजे कडेन दिलें तेन्ना बरो विचार केलो आनी मोदीजीन भरपूर सपोर्ट दिलो. ही जी पद्दत जी आसा ही केन्ना हजारो वर्साची पद्दत आनी अजुनूय ती त्याच पद्दतीन मनशाच्या उपचाराक खंय तरी सहयोगी ठरता, बरी उपयोगी ठरता. इतली ही इतली सायन्स जी आसा पळय
ती सायन्स परत एकदा वर जावंक जाय. हय आणि त्या खातीर आमी ठरयलें की हे वेगळ्या आमच्या देशभरांत जावंकूच जाय. वेगवेगळ्या राज्यांत आमी नवीन प्रोजेक्ट घेतले आणि ह्या पैकीच आयुष ह्या पैकीच ए फॉर आयुष, वाय फॉर योगा एंड नॅचुरोपॅथी, हय यू फॉर युनानी, एस फॉर सिद्धा आणि एच फॉर होमिओपॅथी असे आता हे सगळे पहिले एक वर्ड करून कॉम्बायन करून एक शब्द आयुष जाता. ताचे जालें. आयुष बरोबर. आणि ही पेती आमी देशभर करपाचें हें ठरयलें. हय काही आमी पॉलिसी केली. पहिली गोष्ट आयुष्या कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर कांय नाशिल्लें. आयुष्याक म्हणजे आयुष्याच्या दोतोरांक लोक फकाणां करताले. जोला साब डॉक्टर म्हणजे तांच्या गळ्यान एक बटवो आसतालो. BMS जाताले किंवा BHMS जाताले. एक्सेप्ट करनाशिल्ले. करनाशिल्ले. हय त्या वेळी आमी ठरयलें की हें जावचें नाका. पयलीं आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर उबो करचो पडटलो. आनी आमी ठरयली, पॉलिसी काडली की प्रत्येक जिल्ल्यांक एक 50 बेडाचें हॉस्पिटल उबें करप. आणि त्या 5 वर्साच्या कारकिर्दीत 6 वर्साच्या कारकिर्दीत आमी जवळ 90 हॉस्पिटल आज पूर्ण जाल्यात. जवळ 120 हॉस्पिटलांक आमी ग्रांट दिले. एवरेजली 15 कोटी रुपया एक हॉस्पिटलाक लागताले. आनी ते आज हॉस्पिटलां जवळ 90 हॉस्पिटलां आज चालू आसात. सारकें. त्याच बरोबर ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट जे आज आमी धारगळ बांदलां, ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा, हे दिल्लीक पयलींचो प्रोजेक्ट आशिल्लो पण तो बंद अवस्थेंत आशिल्लो. हो प्रोजेक्ट आमी पयलीं सुरू केलो आनी 2016 तो प्रोजेक्ट कंप्लीट करून मोदीच्या हस्ते ताचें उद्घाटन केलें. आणि ते आज अशे तरेचें इन्स्टिट्यूट जालां की जवळ 2,500 ते 3,000 पेशंट डेली आसतात, ओपीडीक आसतात. बरोबर. जवळ 150 बेड्स आसात. त्यो बेड फूल वतात. फूल फ्लॅज अशें फूल हॉस्पिटल. फ्लॅश ते हॉस्पिटल चल्लां. थंय रिसर्च चल्ल्या. हय आणि त्याच बरोबर कोविड पिरियडाक जवळ दिल्ली पुलीस आणि दिल्लीची जनता हाची काळजी ह्या हॉस्पिटलान त्या वेळार घेतली. थंय ऍडमीट केल्लो पेशंट खंयच एकूय पेशंट थंय दगावलो ना. 100% बरें जावन गेले. जावन भायर सरले. सगळ्या पुलीस दलाक जे आमच्या आयुर्वेदीक आपले औषध जे आमी पावयले, कार्ड आनी इतर गोश्टी, तातूंतल्यान खंयच आमकां हें जालें ना. आनी बरे रितीन पुलिसाचें प्रोटेक्शन जालें बरें. आनी तातूंतल्यान फामूस जालें. ताज्या नंतर आमी गोंयांक ताजी ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा ताच्या अंडर जी एक ब्रँच हाडिल्ली आसा, तेंय आमी जवळ कोविड नंतर पुरय केलें. आनी तें आज बरे रितीन चालू आसा. जवळ 600 ते 800 पेशंट आज डेली ओपीडीक थंय येतात. जवळ आतां जे बॅडी हॉस्पिटली आमी सुरू केल्लें आसा. जवळ आज 50 बेड ऑलरेडी ऑक्युपाय जातात आनी लोकांक ताचो उपयोग जाता. आयुश्याची एक वेगळी हें आसा की दुयेंत पडले नंतर इलाज करचे पेक्षा आमी जर दिनचर्या, ऋतुचर्या आनी जर आमी पथ्य जर पाळ्ळे बरोबर. जाल्यार मनीस दुयेंतूच जावंक शकना. ह्या बेजिसीचेर हय आमी तें हॉस्पिटल सुरू केलें. हय आनी अजून आजूबाजूचे गांव सिलेक्ट करून थंय आयुश कॅम्प घेवप, लोकांक ही जनजागृती थंय आमी दिवप. आनी ही जनजागृती केल्या नंतर लोक ह्यो सगळ्यो विधी पाळून आज म्हणजे नंतर उपचार करपा पेक्षा पयलींच लोक बरे जातात हें आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. हेच आयुष्याचे जेन्ना तुमचे आयुष्याचें काम चालू आशिल्लें आयुष मंत्रालयाचें, त्याच वेळार खंय तरी योगा जो आसा ताका आंतरराष्ट्रीय दर्जो प्राप्त जालो. तोय बी तुमच्याच कारकिर्दीन जालो. सो होय मान तुमकां मेळटा. खरोखर भाग्यवान आसा की सो त्या विशयाचेर तुमचें कितें मत आसा? खूब बरें दिसता. कारण जे फॉरेनर आमचे गेस्ट येताले दिल्लीक जेन्ना 26 जानेवारी किंवा बाकी ओकेजनाक, ते आमचे PM योगा मिनिस्टर म्हणून वळख करून जाले ते खूश जाताले. कारण इंटरनॅशनल योगा डे जो आसा तो संपूर्ण हिंदुस्थानांतच न्हय, जो ठराव युनोक आयलो आनी हो ठराव आयल्या नंतर युनोन तो पास जालो आनी जवळ 200 पयलीं तो 150 कंट्रीनी सपोर्ट केलो. उरिल्ले आनी 50-55 कंट्रीनी नंतर सपोर्ट केलो. आनी हो योगा डे आज जगांत मोठ्या प्रमाणात साजरो केलो आनी लोकांक ताचो फायदो जाता. आमी योगा 2015 जो सुरू केलो आनी 2019 कोविड आयलो आनी कोविडाचेर मात म्हणून योगा लोक शिकले आनी खुबशे कोविडा पासून वाचले. हाजे क्रेडीट आमकां इंडियेक हे लोक अजून सांगतात की तुमी त्या 5 वर्सां पयलीं आमकां योगा करपाक शिकयलो आनी म्हणून आमचे जीव वाचले अशें तांचें म्हणणें आसा. आनी जवळ सतत हांवें 6 योगा डे हे म्हज्या कारकिर्दींत केले आनी तो काही रिस्पॉन्स वर्सान वर्स मेळटालो.
तो अति उत्तम आशिल्लो आनी अजुनूय ते आज अशे तरेचे उत्तम So, एक प्रकारे वेगळेच योगा समाधान साजरे तुमकां केले मेळटा. वता. रायट रायट हय हय तुमची आतां ही इतल्या वर्सांची कारकीर्द आसा भाऊ, खासा करून केंद्रीय मंत्रिमंडळा सांबाळटना वेगवेगळी मंत्रिमंडळां तुमी सांबाळ्ळी. आतांच तुमी जायत्या मंत्रिमंडळांचो उल्लेख सुद्दां केला. बरोबर. सो ही सगळीं मंत्रिपदां सांबाळटा आसतना खंयचें मंत्रिपद सांबाळटना तुमकां चड समाधान मेळ्ळें? या जो विशय आमी आतांच केलो हय. आयुष हय शेवटी सगळे काही गोष्टी ह्या सगळे जिवनात आरोग्य हे म्हत्वाचें बरोबर. आनी हे आरोग्य प्रत्येक हो मनीस ह्या देशाचो नागरीक निरोगी उरूंक जायो. हेल्थ इज वेल्थ. हेल्थ इज वेल्थ म्हणटात ते जाणटे म्हणटात ते खरें. हय. आनी आयुष जी पद्दत उपचार पद्दती आसा ते खरोखर चमत्कार घडोवन हाडूंक शकता. आमी पण काही पथ्यां ही पाळची पडटात. बरोबर. पण आनी स्वातंत्र्या नंतर हे लगेच सुरू जावंक जाय आशिल्लें. परंतु ज्यो गोष्टी आक्रमकांनी आमचेर हाडल्यो की आमच्यो वस्तू माथ्यार आमचेर थापपाचो जो प्रयत्न जालो तातूंतल्यान आमी भायरच आयले ना. आनी आमचें जें कितें आशिल्लें बरें आशिल्लें तें जगाक व्हरपाचो प्रयत्न केन्नाच जालो जालो ना. ना. पण हांव मोदीजीचे खरोखर मना पासून उपकार आठयता. ताणें नेमकी ही गोश्ट आज वळखल्या बरोबर. आनी आज बरें जें कितें आहा तें आमच्या पुर्वजांनी होच विचार केल्लो की ताणें फक्त हिंदुस्ताना पुरतो विचार करूना, भारता पुरतो विचार करूना. जग सुखी जावचें हो जो एक ही जी एक थियरी आसा ही थियरी पयले पासून ही आमची हे आमचे भारत देश दुसऱ्या देशांक कितें दिवपाक शकता हेजें उदाहरण म्हणजे आयुश आसा. बरोबर बरोबर. आनी हे हातूंतल्यानच उमेद जितली जाता की आज खुबशे लोक निरोगी जातात. कारण निरोगी नागरीकच समाजाचे आनी देशाचें कल्याण करूं शकतलो. कारण तो जर बरो जालो ताचें कंट्रिब्युशन समाजाक आनी देशाक आसता. आनी म्हणून सगळ्यांत पयलीं ताका बरो करपाची संदी म्हज्या हातांत मेळ्ळी आनी ती खरोखरच म्हाका बरें दिसलें की जवळ जवळ 6.5-7 वर्सां ह्या मिनिस्ट्रीचें काम हांवें परत म्हाका रिपीट केलो. दुसऱ्या टर्माक 2019च्या टर्माक म्हाका रिपीट केलो. आनी काही म्हाका थोडो ल्हानसो एक्सिडंट जालो त्या वेळाचेर तें मातशें बिलां बिलां संसदेक आशिल्लीं ताका लागून म्हाका तें मातशें दुसऱ्या कडेन दिवचें पडलें. पण जे 6.5-7 वर्सांक जें काम करपाची संदी मेळ्ळी तातूंत खरोखर मन पळयल्या नंतर समाधान जाता. आनी आज जे आयुष मिनिस्ट्रीक जे मिनिस्टर काम करतात ते सदांच मेळ्ळ्या नंतर म्हणटात तुवें लायिल्लें जें कितें हें आशिल्लें तेंच आमी अजून पर्यंत चालू दवरलां आनी इतलें तें काम जाल्लें तें आमी अजुनूय पूर्ण करूंक शकना आनी निश्चितपणे आमी करपाचो प्रयत्न करतले. अशे तरेचें आमी तें आयकून तर खूब मनाक समाधान जाता की देशा खातीर आनी हांगसरल्या आमच्या हिंदुस्तानाच्या भारताच्या भाव भयणां खातीर कितें तरी आमच्या हातान घडोवपाची संदी परमेश्वरान आमकां दिली. इतिहासान हिस्ट्रीन ते उरले की श्रीपाद भाऊ नायक हांणी आयुष पयलो आयुष मिनिस्टर पयलो योगा मिनिस्टर हें तर हें जें पद जें मेळ्ळां तें कोणूच काडूंक शकचो ना. बरोबर 100%. आनी तातल्या तातूंत गोंयचो म्हणटकर गोंयकारांकूय एक तुमचेर वेगळोच अभिमान आसतलो. फुडली गजाल म्हळ्यार गोंयान दाबोळी हो विमानतळ आशिल्लो. आतां हालींच भाजपाच्याच कार्यकाळान मोपा विमानतळाचें बी उद्घाटन जालें. सो हो मोपा विमानतळ गोंयांत हाडपाक गोंयांत सुरवात करपाक तुमचो कितपत खूब बरें दिसता जेन्ना हांवें म्हटलें की 2002-03 हांव 1 वर्स सिव्हील एविएशन मिनिस्टर आशिल्लो. बरोबर. हांव जेन्ना हांगसरले निवडणूक लडून गेलो परत गेलो तेन्ना म्हाका परत सिव्हील एविएशन मिनिस्ट्री दिली आनी त्या वेळाचेर माननीय स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर गोंयचे चीफ मिनिस्टर जाले. आनी 2 सायटी हाजे वयले ते सगळे फायल तयार आशिल्ली ती हांवें सोदून काडली सिव्हील एविएशनाक. आनी दाबोळी विमानतळ तुमी जाणात हो विमानतळ पूर्ण हो पब्लीक विमानतळ नाशिल्लो हो डिफेन्साचो विमानतळ. आनी त्या वेळार टायम फक्त 2-3 वरां आमकां दिसांतून विमान देंवय आनी वचपाक मेळटालें तो अपुरो आशिल्लो. गोंय सारक्या ह्या पर्यटन स्थळाक सतत 24 तास विमानतळ जाय आशिल्लो. त्याच तातूंत आमी झगडून इल्लोसो टायम वाडोवन घेतलो आनी चलतालें. परंतु दुसरो विमानतळ करणे आवश्यक आशिल्लें. पयलीं सर्वे जाल्ली तातूंतल्यान एक केप्यां सायट आशिल्ली आनी मोपा सायट आशिल्ली. तातूंतल्यान दाबोळी हो आसा विमानतळ चलतलो पण तो अपुरो पडटालो म्हणून दुसरो विमानतळ करपा खातीर हांवें मोपा ही सायट फायनलायज केली. टिमी धाडल्यो आमच्यो एअरपोर्ट ऑथॉरिटीच्यो टिमी आशिल्ल्यो तांकां धाडल्यो सायट दाखयली. आमच्या सगळ्या त्या वेळी आमचो सूरज पी एस जो APS जो सुरेश नायक
हेजे सगळे टिमी थंय तांकां मदत करपाक धाडल्यो आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी सर्वे केली आनी त्या वेळाचेर फायनली आमकां तें ऑर्डर तेन्नाची 2004 जातलें आशिल्लें. त्या वेळार कितें जालें की तो रिपोर्ट जो आशिल्लो आमच्या मुख्य मनोहर पर्रीकाराक तें खबर नाशिल्लें की एअरपोर्ट ऑथॉरिटीची टीम जी आसा ती टीमूच तेजी सर्वीस सुद्दां जगाक ताका मान्यताय आशिल्ली. परंतु इंटरनॅशनल सिव्हील एविएशन ऑर्गनायझेशन आसा, इकाओ ताका म्हणटात आमी, तो रिपोर्ट एक फायनल रिपोर्ट तांकां धाडलो आनी तोपर्यंत तो लांबीक पडले. नाजाल्यार आमी 2004 पयलीं ताची सुरवात आमी करता आशिल्ले. बरोबर. आनी नंतर 10 वर्सां काँग्रेसचें सरकार आयलें सारकें. आनी ते नंतर 10 वर्सां कांयच जालें ना. हांव सिव्हील एविएशन आसतना जवळ जवळ 102 कोटी रुपया दाबोळी विमानतळाच्या एक्सटेन्शनाक हांवें दिल्ले. तेजें काम म्हणून नंतर आनी 4-5 वर्सांनी जालें. तातूंत खर्च वाडलो आनी नंतर दाबोळी विमानतळी तो एक्सपांड जालो. आतां आसा तो त्या वेळी हांवें सुरवात केली आनी नंतर जेन्ना आमचें परत मोदीजी सरकार आयलें आमी एक्टिविटी सुरू केल्यो आनी आज तो विमानतळ तयार जाता आनी तातूंत मनोहर पर्रीकाराचो मोठो तातूंत हात आसा. हें काम ताणें ताबडतोब जें कितें जाय आशिल्लें जमीन हें तें सगळें ताणें योग्य वेळेर करून दिलें आनी त्यामुळे हो विमानतळ आज जाता आनी आज दोनूय विमानतळ वेवस्थीतपणे चलतात आनी गोंयचे ट्युरिजमाचे हेचेर आमी खूब वयर येयल्ले आसात. विमानां सोय बरी आसा म्हूण ट्युरिस्ट आज वाडत आसा. आज ह्या फुडें वाडटले. गोंयाक ताचो खूब फायदो जाता. खूब फायदो जाता. बरोबर. केंद्रीय मळाचेर आमच्या मोदी सरकारान जायत्यो येवजण्यो चालीक लायिल्ल्यो आसा आनी तुमचोय बी तातूंत तितलोच सहकार्य मोदीजींक मेळटा. तशेंच सागरमाला आनी प्रशांत ह्यो ज्यो येवजण्यो आसा केंद्रीय सरकाराच्यो, त्या येवजणेच्या खाला तुमी गोंयांत कितें कितें प्रोजेक्ट केले? आमी गोंयांत सागरमाला हो प्रोजेक्ट म्हणजे फास्ट प्रोजेक्ट हे फास्ट जावचे मदीं कांय हें उरचें न्ही म्हणून सागरमाला जे फ्लॅगशीप स्कीम आमी पोर्ट एंड शिपींग आमची मिनिस्ट्री आसा तातूंतल्यान ती काडली. जवळ जवळ ताका जवळ जवळ 5,000 करोड रुपया ह्या स्किमीक ऑलरेडी सरकार केंद्र सरकारान दिल्ले आसा. तातूंत आमी 802 प्रोजेक्ट घेतल्यात. ते प्रोजेक्ट कसले तर परमेश्वरान आमकां येदी व्हडली कोस्ट लायन दिल्ली आसा. आमी भाग्यवान आसात. देशाच्या दोनूय बाजून जवळ जवळ आमचे कडेन 7,436 किलोमिटर ही कोस्ट लायन आमचे कडेन आसा. पूण ताचो उपयोग आमी करूं जाय तितलो करूंक आतां पर्यंत आमी करूंक शकनाशिल्ले. त्यामुळे आज जी ग्लोबल वॉर्मिंग जाल्या, पोल्युशन हें जें सगळें आसा, ट्राफीक कंजेशन, हाजेर उपाय म्हणून आमी जर सागरी वाहतूक जर केली आनी तातूंतल्यान कितें जातलें सागरी वाहतुकीच्यान आमगे सागरी वाहतुकाचो जो आमी कॉस्ट जो काडलो तो आज जर रस्त्याचेर आमकां 10 रुपये लागतात पर किलोमिटराक तर सागरी वाहतुकीचेर फक्त आमचे 1.5 ते 2 रुपयांनी आमी ती सागर पर किलोमिटर वाहतूक करूं शकता. कॉस्ट वाचतलो. रेल्वे तातूंत जवळ जवळ 10च्या बदला रेल्वे ही 5-6 रुपयांनी करूं शकता. पण ही सागरी वाहतूक एकदम चिपेस्ट आसा, नॉन पॉल्युटेड आसा आनी सगळ्यांत म्हणजे रोजगार निर्माण करपाची अशी जी स्कीम आसा आनी तातूंतल्यान 802 प्रोजेक्टाचे आमी 200 प्रोजेक्ट आज आमी पूर्ण केल्ले आसा. प्रोजेक्ट कितें ज्या जाग्यार आमचे पोर्ट आसात, ज्या जाग्यार ल्हान ल्हान पोर्ट बांदूंक जाय, खंय तरी फिशरमॅनाक जेट्टी बांदूंक जायो, ज्या ज्या जाग्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, अशे तरेचे सगळे संपूर्ण कोस्ट लायनींग प्रोजेक्ट घेतलेले आसात. जशें हांवें म्हणले प्रमाणे 200 प्रोजेक्ट आमी तातूंतल्यान पूर्ण केल्ले आसात आतां पर्यंत. आनी ह्या सगळ्या जे कितें प्रोजेक्ट जातले फक्त प्रोजेक्ट पोर्ट बांदले ल्हान ल्हान किंवा धके बांदले न्ही तर जुने जे काही पोर्ट आसात आमकां खबर आसा गोंयच्यान 2 बोटी मुंबय पर्यंत पयलीं वयतार सागरी वाहतूक चलताली, पॅसेंजर तांचे खातीर रत्नागिरी आनी खंय मालवण आनी खंय अशे तरी पोर्ट आहलो पॅसेंजर देंवताले. हे सगळे धक्के आमी परत एकदां रिनिवेट करून ताची कनेक्टिविटी हायवे आनी रेल्वे म्हणजे म्हाल जर आयलो तर म्हाल उतरून सुद्दां तो रेल्वेन किंवा हाणें वचपा खातीर रोडान वचपा खातीर ताजी वेवस्था अशी तरेची परिपूर्ण अशी वेवस्था ही सागरमाला स्किमींतून आसात. आनी हें जर जालें तातूंत उदय म्हणले त्या प्रमाणे पोल्युशन जें आज आमकां कार्बन हे आमी कमी करूंक जाय तें निश्चितपणे कमी जातलें. आज त्याच बरोबर क्रूज ट्युरिजम आमी बूस्ट दिवंक शकतले. तातूंतल्यान आमी क्रूज ट्युरिजमाचे प्रोजेक्ट घेतल्यात. बोटी येतले, क्रूज येतले, ते धक्या लागतले, वेगळ्या गांवांत वयतले, फिरतले, परत रातचे बोटीर येतले आनी म्हणून आमी आतां पयले बारीक धक्के बांदतलेच. पण आमचे जे पोर्ट आसात, MPT आहा,
मडगांव. थंय आमी क्रूज टुरिजमा खातीर जी वेवस्था लागतली, पॅसेंजरांक उतरोवपाची, ते हॉटेल लागतलें, कस्टम क्लियरन्स लागतलें, बार लागतली, अन्य सगळ्यो गोश्टी लागतल्यो. ह्यो सगळ्यो गोश्टी थंय आमी तांकां पुरोवपाचे प्रोजेक्ट आमी घेतल्यात. आनी जवळ जवळ 1 वर्सभरान ते प्रोजेक्ट अशे 4 पोर्ट सद्या आमी घेतल्यात. आनी लोकल जे पोर्ट आहात ते आमी यूज करतले. आनी अशें करून क्रूज टुरिजम आमी सपोर्ट दितले. हातूंतल्यान ह्या क्रूज टुरिजम आनी वाडटलो, पर्यटन वाडटलें आनी ताचें पॉल्युशन कमी जातलें आनी ह्या सगळ्या गोश्टीक खरोखर देशाक मदत जातली. ह्या हातूंतल्यान ही जी स्कीम आसा ती उत्तम अशी स्कीम येणाऱ्या काही वर्सांत ती चलतली आनी ती पूर्ण जातली. म्हणजे इतल्यो स्किमी, इतल्यो प्रकल्प तुमी गोंयांत हाडले. सो खंयचे अशे थोडे अशे सिलेक्टेड अशे प्रोजेक्ट्स आसा जे तुमकां दिसता की फुडली पिळग्यान पिळग्यो हे याद उरतले लोकांक आनी लोकांक उपयोग जाता? डेफिनेटली अशे प्रोजेक्ट आहा. दुसरी गोश्ट तुमी प्रसाद शिमेचे संदर्भात म्हटलें, ती स्कीम आमची ही शिपिंगाची स्कीम आसा. म्हणजे दुसरे 2 मंत्रालय पळयता हांव. अशी टुरिजमाची तश्यो स्किम्स आसात ज्यो प्रसाद म्हणून जी स्कीम आसा, हे ज्यो आमचे एन्शियंट सायट आसात, जे मोन्युमेंट आसात, तांकां सगळ्यांक डेव्हलपमेंट करपाचें काम आहा हे टुरिजम ही प्रसाद स्किमीच्या माध्यमातून हातूंतल्यान दिता. आनी अशे तरेच्यो वेगळ्यो स्किमी ज्यो आमच्या टुरिजमाच्यो आसात की काही डेस्टिनेशन सिलेक्ट करून तांचो डेव्हलपमेंट करप आनी त्या जाग्यार डेव्हलपमेंट केलें की ट्युरिस्ट तुका ते पळोवपाक मुद्दम येतले. अशे हिंदुस्थानाक हजारांनी ज्यो आसात त्यो फुडें फुडें आनी खूब डेव्हलप करपाची संदी आमकां आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता इंडियन ट्युरिस्टांक खंय भायर वचपाची गरज पडची ना. जे फॉरेन जगान आसा ते सगळें आमचे कडेन आसा. ते जर आमी वेल डेव्हलप केलें जाल्यार खरोखरच भारत हो टुरिजमाक एक उत्कृश्ट देश जातलो. आनी अश्यो तरेच्यो स्किमी आमी हाडल्यात. तुमी पळयल्यात ह्या सगळ्या स्किमीच्या माध्यमातून आमी कोलवा बीच, बागा बीच, कलंगूट बीच हांगा सगळ्यो ट्युरिस्टां खातीर सुविधा, तांचे क्लिनलीनेस, अन्य सगळे तरेच्यो सुविधा ज्यो आसात, तांकां रावपा खातीर हॉटेल, हे सगळ्यो गोश्टी करपाक आमी पयशे हे ह्या स्किमीच्या माध्यमातून आमी तातूंतल्यान दितात तांकां. आज आग्वादचो किल्लो आमी डेव्हलप केलो, तो एक ट्युरिस्ट स्पॉट बरो जाला. ती आग्वाद जेल आशिल्ली, ती जेल आमी रिनिवेट केला, कारण ते जेलाक मोठो इतिहास आसा. आनी सगळे खंय तरी गोवा स्वतंत्र करपाक आयिल्ले कैदी थंय आशिल्ले, ते आमी एक बरे तरेचें म्युजियम, ह्या सगळ्या स्वातंत्र्य लढ्याचें म्युजियम करपाक जवळ जवळ आमी 30-35 कोटी रुपया दिल्ल्या. ते करून आमी घेतला. मिरामार बीच डेव्हलप, आपली दोनापावल जेट्टी डेव्हलपमेंट, हे सगळे प्रोजेक्ट जे आसात पळय ते आमी टुरिजमाच्यान आमी तांकां फंडींग केलां. आनी त्या हातूंतल्यान अशे तरेच्यो बऱ्यो टुरिजम सायट ज्यो आसात आज त्यो तयार जातात. म्हाका खास सांगपाची गरज, हांव जेन्ना टुरिजम मिनिस्टर आशिल्लो, इंडिपेंडंट चार्ज म्हजे कडेन 2014 पयलीं दिल्लो 6 म्हयने, तेन्ना गोंयचें एक्सपोजिशन आशिल्लें, जे गोंयचें जे सायबाचें एक्सपोजिशन आशिल्लें. म्हाका याद जाता की त्या वेळेच्या सुविधा खूब कमी आशिल्ल्यो. हांवें 102 कोटी रुपया त्या सगळ्या संपूर्ण डेव्हलपमेंट 102 कोटी रुपया दिले आनी तो सगळो डेव्हलपमेंट त्या वेळेचे 2014 हांवें करून घेतलो. आतां जवळ जवळ 17 कोटी रुपया परत काही बारीक सारीक कामां आनी जाल्यात. ह्या वर्सा आमी जवळ जवळ फुडल्या येणाऱ्या एक्सपोजिशन 2024 एक्सपोजिशन जातलें, ताका जवळ 17 कोटी रुपया परत आमी दिल्ले आसात. बट म्हणजे ज्यो केंद्रांतल्या मिनिस्ट्री आसा त्यो राज्याक अशे पद्दतीन सपोर्ट करतात. आनी जी मिनिस्ट्री म्हजे कडेन आयली, हांवें कितें ना कितें गोंया खातीर त्या मिनिस्ट्री आयुष मंत्रालय तुमी जाणा, ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेद धारगळ जाला, जवळ जवळ 305 कोटीचो प्रोजेक्ट. हांवें कोवीड काळांत स्वता काम उबें रावन काम करून घेवन तो कंप्लीट केलो. आनी प्रायम मिनिस्टर अशें ताचें इनॉग्रेशन जालें, हें तुमी जाणा 2021. त्याच बरोबर आमी आयुष मंत्रालयाक जवळ जवळ गोंयांक 2 50 बेडची हॉस्पिटलां, एक सावथ गोवा, एक नॉर्थ गोवा. सावथ गोवाचें कंप्लीट जालां, नॉर्थ गोवाचें काम सुरू जाल्लें आसा. त्याच बरोबर रायबंद्राचें GMCचें हॉस्पिटल आशिल्लें, त्या हॉस्पिटल घेवन आमी ज्यो आमच्यो पॅथी आसा, ज्यो हांवें आतां तुमकां सांगल्यो, त्या सगळ्या पॅथीचें काम आनी रिसर्च अशें तेंय काम व्हडलें सुरू जाल्लें आसा. थंय जवळ जवळ पेशंट वतात, सगळ्या पॅथीचे ओपीडीक थंय पेशंट आसतात आनी थंय ह्या सगळ्या हाचेर रिसर्च चालू आसा. अशे तरेचें जें कितें काम जालां, जवळ जवळ 1,25,000 वेलनेस सेंटर्स जी आशिल्ली ती आमच्या पंतप्रधानान घोशीत केल्ली. तातूंतल्यान 12,500 अशी जी वेलनेस सेंटर ही आयुश्याक दिल्ली. तातूंतल्यान गोंयांक आमी जवळ जवळ 22 वेलनेस सेंटर आमी ऑलरेडी दिल्लीं आसात. ती सगळे सादारण
ती सगळे रिनोवेट करून जो आज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आणि GMCचे जो लोड पडटा तर थंय ते अपग्रेड करून ही जी हय हेल्थ सेंटर्स आहा ती अपग्रेड करून तातूंत सगळे तरेचे एक्सरे मशीन किंवा अशे तरेची सगळ्यो सुविधा सगळ्यो सुविधा थंय उत्पन्न केल्यो जाल्यार हांचे लोड कमी पडटलो अशें आमी आयुष वेलनेस सेंटराक ताची वेवस्था आमी ऑलरेडी सुरू केल्ली आसा. आनी तरेतरेचे प्रोजेक्ट आतां सांगूंक गेल्यार ते प्रोजेक्ट अशे आसात की खूब आसात ताची वळेरी खूब आसा. बरोबर काही विरोधक आमचे म्हणटले की कांय करूं ना हांव तांकां सदांच सांगता कितें आसा हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. हांवें केन्ना म्हणटा की जेन्ना मनीस न्हिदिल्लो आसता ताका उठोवपाक सोंपो पण न्हिदेचें सोंग केल्लें मनशाक उठपाक कठीण अशे विरोधकांनी ते न्हिदेचें सोंग करतात. हे प्रोजेक्ट ऑलरेडी जे MP लॅड आसा केला आमी जवळ जवळ 1200 प्रोजेक्ट जे आहात ते जाल्यार पूर्ण जाल्ले आसात थोडे पूर्ण जावपाच्या अवस्थेर आसात. बट ते कशें तुवें प्रत्येक पंचायत शाव आसात तुमी ते 1-2, 1-2-3, 1-2-3 अशे प्रत्येक पंचायतीक जो लोकांनी प्रोजेक्ट मागला तातूंत मोठ्यान मोठो म्हणजे सारकें 70 सारक्या गांवांत वाळपय सारक्या गांवांत ते कसलेंच खंय हें नाशिल्लें त्यामुळे ते आमी कम्युनिटी हॉल जो पंचायतीन मागलो आमी कोणाक आग्रह करूना तुमी हो प्रोजेक्ट करात म्हणून पंचायतीन जो प्रोजेक्ट मागलो तो प्रोजेक्ट तांकां दिला आनी मेजर जो कंपोनंट आसा तो कम्युनिटी हॉल कारण थंय लोकांक खंय सांस्कृतीक कार्यक्रम किंवा जे काही ह्याचे धार्मीक कार्यक्रम सांस्कृतीक कार्यक्रम ते गांवांत करपाक किंवा सादारण गरीब मनशाचें लग्न हे आज थंय जावंक शकता तांकां म्हापशा बिचोली सांखळे अशें येवचें पडटलें आज ते आपल्या गांवांकूच सगळ्यो गोश्टी करून घेता वा तांकां एक ह्या आमचे जे MP लॅडाच्या प्रोजेक्टांक ही मदत आसा. अशें आमी 91 हे आमी कम्युनिटी हॉल बांदून दिले मागीर ते 10 लाख MP फंडासून ते 10 लाख ते जवळ जवळ कोटी पर्यंत तो इस्टिमेट आशिल्लो हॉल आमी बांदून दिल्लो आसा. दुसरो कंपोनंट जो मेजर आसा की आमकां एक दुसरें घर लागता ह्या जिवनाक आमी जगतात पण शेवट आमकां वचचें पडटा त्या घरांक वचचें पडटा इतली डेलिपेटेड कंडिशन सगळ्या स्मशानभुमीची आशिल्ले पण हांवें तो एक प्रोजेक्ट घेतलो आनी तातूंत उत्कृश्ट अश्यो बऱ्यो म्हणजे 50 वर्सां ताका हात लावपाची गरज ना ते कोण म्हणटा ते 5 स्टार जाले म्हणून ते म्हणटात बावडे पूण तो अश्यो बऱ्यो स्मशानभुमी जवळ जवळ 71 या 72 कितल्यो स्मशानभुमी आमी सगळ्या गांवांनी अशे प्रत्येक गांवां एक अशी बांदून दिली. त्याच बरोबर जे मागीर काही रस्ते आसतले गांवचे मागीर स्ट्रीट लायट्सचे प्रोजेक्ट आसतले साखव आसतले लोकांनी जो जो प्रोजेक्ट दिलो तो प्रोजेक्ट शाळा आनी खास करून आमी जे आसतले एक जवळ जवळ 40% निधी हो आमी एज्युकेशन आनी हेल्थ ह्या दोन हांकां वापरलो. खंय तरी मेडिकल गोवा मेडिकल कॉलेजाक कितें गरज पडली ह्या फंडांचेर आमी काही किट्स आसतले टूल्स आसतले ऑपरेशन टेबल्स आसतले किंवा आतां एक आमी दितले तातूंतल्यान जवळ एक CT स्कॅन मशीन हे आमी CSR फंडाच्यान पूण MP लॅडातून आमी खुबश्यो गोश्टी तांकां दिल्ल्यो आसा. स्कुलाचे बिल्डींग तर आमी कितल्योश्यो बांदून दिल्यो क्लासरूम बांदून दिले तांकां लायब्ररी पुस्तकां दिली तांकां कंप्युटर जवळ एक 5-5, 10-10 जितले कंप्युटर तांकां कंप्युटर लॅबाक जाय ते अशें उत्तर गोंयच्या सगळे हितून आमी दिल्ले आसात. हँडिकॅपांक 3 व्हिलर स्कूटर दिल्यो व्हीलचॅर दिल्यो स्कुलांक काही स्कूल बसीस दिल्यो आतां त्यो बसी दिवंक मेळना कांय गायडलायन बदलल्या अशें जवळ जवळ डिमांड आमचे कडेन आयलो तो डिमांड आमी कशें करून जवळ जवळ 1200 ते 1250 प्रोजेक्ट ह्या एंडाक ह्या आमच्या एंडाक हे जातले तातूंतल्यान थोडेशे कोविडा काळांत 2 वर्सां काम तशें करूंक मेळूना पूण प्रोजेक्ट थोडे इल्लेशे फुडें गेल्यात ते येणाऱ्या काळांत कंप्लीट जातले. ओके आतां भाऊ आतां रोखडेच वेंचणूक लागीं तेकल्या आतां परत तुम्ही निवडून येतले हातून दुबाव ना सो निवडून आयल्या नंतर तुम्ही तुमचे पयलो हे कितें आसतलो उद्देश कितें आसतलो कितें तुमी करपाचें आसा फुडल्या 5 वर्साच्या कारकिर्दीन जे तुमी प्राधान्य दवरलां. डेफिनेटली जशें हांवें म्हणलें की ह्या देशाची भिस्त जी आसा ते येणाऱ्या तरुण पिढीचेर आसा. बरोबर आजी जे शाळेंत वचपी भुरगे आसात ते आमचे फ्युचर म्हणून आमी जास्तीत जास्त एज्युकेशनांत तातूंत कशी आमी तांकां मदत करूंक जाय हें हांवें ऑलरेडी तुमकां सांगलां. आजची तरुण पिढी तांकां आज एम्प्लॉयमेंटाची गरज आसा आनी हो एम्प्लॉयमेंट वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन आमी एम्प्लॉयमेंट तयार करपाचे प्रयत्न राज्य सरकारय करता आमीय करता आनी हो एक प्रस्न जो आसा तो आमकां सगळे तरेन हँडल करपाक ताका जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो कितें जाय पडटलो हो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी निश्चितपणे तयार करपाचो प्रयत्न जो आसा. आनी आज ज्यो सेंट्रल स्किमी आज काडटा मोदी सरकारान ज्यो काही स्किमी काडिल्ल्यो आसात त्या स्किमीच्यान नोकरी ह्यो आसात
परंतु नोकरी सगळ्यांना नोकरी सरकार दिवं शकना. परंतु एक स्वताचे उद्योग आपल्या मागीर तांचे खातीर भांडवल आसतलें, तांचे खातीर ज्यो ज्यो काही मदत आसतली, इंडस्ट्री स्टार्टअप आसतले किंवा अन्य काही स्किमीच्या माध्यमातून तो आपला बिझनेस उबी करूं शकता. अशे खुबशे तरुणांनी आज बिझनेसाक लोन घेवन आपले स्वताचे बिझनेस उबी केल्यात आनी आज जो नोकरी मागतालो तो आज नोकरी दिवपाची हेतून मनस्थिती आसा. आनी अशें करून हो जो एक प्रस्न आसा अनएम्प्लॉयमेंट आनी एज्युकेशन हे बरे रितीन जर हें केलें आनी त्याच बरोबर तिसरो म्हणजे जो हेल्थाचो प्रस्न जो आसा की हेल्थाचेर सगळे तरेचे फॅसिलिटी गोंयांत हाडपाचें काम आमी सगळे हातून करतले. गोंय हे एक जगाच्या नकाशाचेर एक ट्युरिस्ट बरो व्हडलो ट्युरिस्ट स्पॉट आसा. म्हणजे हांगसरले फॅसिलिटी जगांतले ट्युरिस्ट हांगा येतात, त्यामुळे ट्युरिस्ट फॅसिलिटी वाडोवपाचें जें काम आसा आनी जास्तीत जास्त ट्युरिजम वाडोवपाचें काम आसा. तें ट्युरिजम हो तुका कंटिन्यूअस चालू प्रक्रिया जितले जितले आमी वॅकन्सी तयार करतले, आमी तांचे वेवस्था तयार करतात, तितले तितले लोक आमचे कडेन येतले आनी ह्या माध्यमांतून राज्याचो पर्यान देशाचो विकास जातलो. जायत्यो तुमी आमकां तुमच्या वावरा विशीं म्हायती दिली. म्हाका लोकांक खबर आसाच ना न्ही, कारण फाटलीं 25 वर्सां लोक तुमकां तुमचें काम पळयलां लोकांनी, तुमचे सदांच तुमचो लोकां मदीं एक लोकसंपर्क आनी कनेक्ट आसा. इतलीं वर्सां भाऊ तुमी तुमच्या पक्षाक शुन्यांतल्यान वयर सरतना पळयलो. त्या वेळार जे सहकारी तुमच्या बरोबर आशिल्ले तातूंतले थोडेशे सहकारी कांयशा कारणांक लागून पक्षा पासून पयस गेल्या. सो आज तुमी तांकां कितें सांगपाक सोदता ह्या माध्यमांतल्यान जे आतां सद्या तुमच्या बरोबर ना, पयस आसा? ही कशी थोडी जे कोण सिनियर सिटीजन जाले कदाचित त्या नेटान आज काम करूं शकना, पक्षा पासून कोण पयस वचूं ना. कितेंय जालें ताचें मत जें आसा किंवा ताचे जे विचार आसात ते एक्टीव आसात, ते करतात. कारण आतां नवीन पिढी ज्यो आसा तांकां नवीन पिढीक आज फुडें वता, आपल्या परी फुडें वता आनी हे जे आसात तांकां पक्षान कुशीन दवरूना. पण थोडेशे कदाचित हे सगळ्या हातूंतल्यान दुर्लक्ष जालें आसतलें. पण हांव सगळ्यांक अपील करता आनी सांगता की तुमच्या सगळ्याच्या परिश्रमामुळे आज आमी हांगा आसात. हांव सदांच कोणाकय म्हणटा की म्हाका विचारता तूं 5 वेळा इतले हातून भरघोस मतांनी निवडून कसो येता. हांव म्हणटा हांव निवडून येना, म्हणजे उत्तर गोंयची जनता जी आसा तांचे आशिर्वाद आनी हातूंत जे काही आमचे आशिर्वाद आनी प्रेम आसा त्या पोटी ते म्हाका निवडून दितात आनी ती परंपरा अजुनूय आसा. हांव तांचो उपकारी आसा, खूब उपकारी आसा. आनी आमच्या प्रायम मिनिस्टरान आमच्या भारतीय जनता पार्टीन जो विश्वास परत एकदां 9व्यांदा म्हाजेर दवरलेलो आसा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की तितल्यात थोडीन परत एकदां उत्तर गोंयची जनता म्हाका भरघोस मतांनी निवडून दितली. म्हाका 100% खात्री आसा. आनी ह्या खातीर हांव सगळ्यांक अपील करता की तुमी जें कितें काम केलें त्या कामाचे फायदे आज संपूर्ण देशाक मेळटात. बरोबर. देश आज कशा पद्दतीन आपली प्रगती करता हें हांवें सांगपाची गरज ना, हे आज परकी देशांतले लोक सांगतात. बरोबर. भारताची अर्थवेवस्था आज 5व्या नंबराचेर आसा. येणाऱ्या काळांत ती 3ऱ्या नंबराचेर पावतले 1-2 वर्सांत. विकसीत भारत हे आमच्या मोदीजीचें आमच्या सगळ्यांचें स्वप्न आसा की 75-76 वर्सां जावन सुद्दां भारत विकसीत देश जावंक पावलो ना. बरोबर. हांव कोणाक दोश दिना, परंतु हे प्रयत्न जावंक जाय आशिल्ले. परंतु ते प्रयत्न आज मोदी सरकाराच्या वतीच्यान जनतेच्या आशिर्वादान ते जाता. 2047 हो भारत विकसीत राष्ट्र करपाचें जें काही स्वप्न जें कितें आमची इत्सिप्त ते जनतेच्या ह्या सहकार्यान पूर्ण जातलें आनी 2047 भारत हो विकसीत देश जावन परत एकदां जगाच्या नंबर 1चेर पावतलो हें स्वप्न घेवन आमी चलता. आनी त्या साठीच हें राजकारण आसा. राजकारण आमकां वेगळ्या पद्दतीन आमकां नाका आनी देशाचो प्रत्येक कार्यकर्तो हो खंय तरी आपलें योगदान तातूंत दिता. आनी म्हणून जे कोण पक्षा कडेन आज खंय तरी काही कारणाचो इल्लेशें एक पावल पयस गेले आसतले, तांचें योगदान आसा, ते भरपूर योगदान करूं शकतात आनी तांचें योगदान मेळ्ळ्यारच हे इश्ट आमी साध्य करूं शकतले आनी ते 100% जातले. त्यामुळे सगळ्यांचे हांव मना पासून आभार व्यक्त करता, तांकां धन्यवाद दिता की तांणी केल्ल्या परिश्रमामुळे आज भारतीय जनता पार्टी आज देशाचो विकास बरे रितीन करपाक शकली आनी हाज्या फुडेंय करतली. तांकां शतशः नमन. बरोबर. आज
खूप सुंदर अशे उलोवप आमच्या भाऊ कडेन जालें. भाऊ मुद्दम तुमी वेळ काडून आयले. म्हाका खबर आसा की सद्या वेंचणुकेच्या प्रचाराच्या कार्यान तुमी व्यस्त आसा, तरी आसतना वेळ काडून तुमी हांगा आयले, आमचे कडेन उलयले आनी खरेंच म्हाका दिसता की प्रत्येक गोंयकाराक आज 25 वर्सां जालीं खासदारकेचें हें म्हत्वाचें पद आमचे लोकसभेंत आमचे भाऊ गोंयचें प्रतिनिधित्व करता आनी जायतीं कामां तांणी केल्या. म्हणजे 25 वर्सां फाटलो काळ जर आमी पळयलो आनी आतां जर पळयलो, दोनूय गजाली जर कंपेर केल्यो जाल्यार गोंयाचें पूर्ण स्वरूप हें खूब प्रमाणान बदलिल्लें आसा. पर्यटन क्षेत्र जावं किंवा आरोग्य क्षेत्र जावं, शिक्षणीक क्षेत्र जावं, प्रत्येक क्षेत्रांत भाऊचे भोव अशें मोलादीक अशें योगदान आसा आनी अशें एक मोठो दांडगो असो जनसंपर्क लाबिल्लें व्यक्तिमत्व आज परतून एकदां एक विक्रम प्रस्थापीत करपाच्या वाटेर चलिल्ले आसा आनी निश्चितच म्हाका दिसता की विक्रम प्रस्थापीत करपा पासून भाऊ पयस ना आनी एक वेगळे अशे इतिहास असो भाऊ रचतले हातूंत अजिबात दुबाव ना. मुद्दाम जावन भाऊ तुमी वेळ काडलो, हांगा आयले, आमचे कडेन उलयले. पूर्ण दूरदर्शन परिवाराचे वतीन हांव तुमचे उपकार आठयतां. तशेंच येणाऱ्या वेंचणुकेक तुमकां भरघोस मतांनी यश मेळूं अशी आमी तुमच्या लागीं तुमकां परबी भेटयता. देव बरें करूं. नमस्कार. थँक्यू.